परत एकदा हांव सातेरीच्या प्रांगणात उबो आसा. ह्या सती देवीच्या सान्निध्यान उबो आसा. मल्लिकार्जुन महादेवाच्या पवित्र अशा जाग्यान उबो आसा की रस्त्याचो जेन्ना विशय येयलो त्या वेळाचेर हांवें शेतांतल्यान रस्तो व्हरयो असो एक स्टेटमेंट केलो. पण काही जणांनी स्टेटस दवरलो आणि हो शेत काबार करपाक फुटिल्लो असो तरेचो आरोप गोविंद गावडेचेर जालो. त्या वेळार हे जे सरपंच जे वेळाचेर आशिल्ले त्या वेळाचेर अशे तरेचे शब्द ह्या लोकांनी उच्चारले. अरे मोरो रे ते म्हणून नॅशनल हायवेचो रस्तो ह्याच जाग्यांतल्यान करुया अशा तरेचे आग्रह हट्टाहास धरणारे हेच आणि हेच आपल्या फायद्या खातीर गांवाक काबार करपा खातीर तेंच्यांनीच आज फुडाकार घेतिल्लो आशिल्लो. आज ते गद्दार जे उमेदवार जे उलयतात पळय न्ही ह्याच लोकांचे हे शब्द. म्हणून हांव एकूच गोष्ट सांगता, ह्या लोकांक सगळ्यांक सांगपाक कळकळीची मागणी आसा. हांव सातेरीच्या बरो नासतना हांव सातेरीच्या सभा मंडपान आयलो आणि तांकां सांगलें एकच शेतकारान आपल्या ह्या रस्त्या विशीं एक एनओसी दिवची किंवा 5 जण एकठांय येवचे आमकां सांगचे. पूण आज त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत शेतकार कोण आयले ना आणि आमच्या नांवान आज खुबशे लोक बोवाळ घालतात. हांव एकूच म्हणटलो, नागझरकार म्हज्या भावाक सांगतलो, हांवें त्या दिसा स्टेटमेंट केल्लो, आयजूय हांव तोच स्टेटमेंट करतलो की जे विनाकारण आज तुमकां उठोवन घातिल्ले आसात. जसे शाळे संदर्भात उलयताले, अरे शाळा ही फक्त देखावत आसा, 3-4 कोटीची शाळा जावन आसा, शाळेन का आतां घेतली, मोडपा खातीर घेवना. परत एकदा हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की एक घराचो कोण बुलडोजर लायलो किंवा रस्ते भायल्यान इंच भर जर जागा जर गेली जाल्यार त्या बुलडोजरचेर चडपाचें पयलें काम जर कोण करतलो तेजे मुखार जर उबे रावतलो जाल्यार गोविंद गावडे करतलो. हांवें त्या वेळाचेर सांगिल्लें आशिल्लें, आयजूय हांव तेंच सांगता.